मोगाचे इश्टांदू आमी आमच्या प्राचीत काळाची यात्रा करून आमी निमणे आयताराक भितर सरल्यांत आनी ह्या आयतार जावन आमी आमच्या पौस सातोळ्यांत भितर सरतात आनी हो निमणो आयतार खेरीतपणीन आमी ताका तालयांचो आयतार अशें आमी पाचारतात जाल्यार ह्या आयताराक आमकां विशय जो आमकां आसा तो विशय खेरीतपणीन आमच्या राजाक आमच्या जिविताक आयच्या दिसाक मानून घेवंक आमकां हो विशय उलो मारता आनी आयच्या दिसाक ह्या आयताराक ल्हानशी नदर मारतना ल्हानशी एक काणी तुमच्या सभेन सांगूंक सोदता। एक पावटी एक व्हड राजा आसलेलो। हो राजावूय आपल्या जिवितान आपली राजवटकी सोडून दिवचो दीस ताजो आयलोलो आनी तेन्नाच ताणें सभे माजार कोडीत केल्लें आनी लोकांक सांगलें म्हजें दीस आतां भोल्ले आनी हांव रिटायर्ड जावंक वेता देखूनच हांव नवो राजा विचून काडूंक सोदतां। पूण नवो राजा जो जातलो ताका एक असले गूण आसूंक जाय ते म्हणल्यार दुसऱ्यांची बरी सेवा दुसऱ्यांचो हुस्को दाखयतलो गोंयचेवतांक पावतलो असलो तो मनीस जावंक जाय। आनी लोकांनी चिंतलें आपूण सगळींच राजा जावंक सोयेक दिला म्हणटच ही संदी ती घेतली पूण शेकी कोणूच हे गूण तांकां ना म्हणटच ती कोणूच राजा जावंक फुडें सरली नात। पूण तांतलो ल्हानसो भुरगो आसलेलो तो आपूण राजा जावंक फुडें सरलो म्हणलें ताणें आपल्याक सगळेच हे बरे गूण आसात देखूनच हांव राजा जातलो आनी तो सभे माजार लोकां सभेन गेलो हांव राजा जावंक तयार आसा पूण राजा जातलो जाल्यार म्हजे सभेन बरें आंगावलें ना न्हय म्हूण म्हजे सभेन गिरेस्तकाय ना पूण तुमी दितात जाल्यार हांव राजा जावंक तयार आसा। आनी सगळ्या लोकांनी मेळून एकठांय जावन ताका बऱ्यांतले बरें आंगावलें हाडलें बरें शूज हाडले आनी ताका गड्याक ताच्या बरी सरपय घातली आनी राजा जावंक ताका फुडें धाडलो आनी त्या दिसाक थारायल्या दिसाक जेन्ना तो राजाच्या दारवोंट्यार पावलोलो तेन्ना अवचितूच ताणें एका भिकाऱ्याक पडयलें आनी ह्या भिकाऱ्याक पळोवन जो भिकाऱ्यान ताका म्हणलें आपणाक कितेंच खावंक दी आनी ह्या चेड्यान भुरग्यान म्हणलें म्हजे सभेन कांयच ना हेंचें आंगावलें आसा तेंवूय म्हाका लोकांनी दिलां जाता जाल्यार तें तूं व्हरूंक शकता आनी आपलें सगळें आंगावलें काडलें आनी ताका दिलें आनी थोडेच वेळान राजाचे शिपाय आयले आनी ताका घेवन भितर सरले आनी तो रडूंक लागलो आपलें सगळें आंगावलें ना आपूण बरो न्हेसूंक ना राजा कितें म्हणटलो आनी तेन्नाच भितर सरून राजाचे पांये पडलो आनी तेन्नाच ताणें राजाक पडयलें राजाक पडयल्या भाव भयणीनो खरें म्हणल्यार तोच भिकारीचे दारवोंट्यार आसलेलो तो भितर राजा जावन आसलेलो आनी तेन्नाच राजान म्हणलें खरें हे सगळे बऱ्यांतले बरे गूण तुका राजा जावंक आसात तुवें ताजे सगळे हुस्को दाखयलो तूं गोंयचे वतांक पावलो आनी तुजी दया तुवें तांकां दाखोवन घेतली। म्हज्या भाव भयणीनो आयच्या दिसाक हे राजाची खबर हे निमणे आयताराक आमी आयकून घेतना आमकां दर एकल्याक आमच्या देवाच्या पुताचेर नदर मारूंक आमकां उलो मारलो आसा। पयले सुवातेर आमचें क्रिस्ती जिवीत येताना आमच्या राजाक आमच्या जिविताचो राजा करून आमी मानून घेताना आमचो अधिकार हे संवसाराचेर दाखोवंक न्हय पूण पयले सुवातेर आमी दुसऱ्या सभेन हीच दया हुस्को मोग दाखोवंक ही आमकां पयले सुवातेर पयली वस्त उलो मारतात। आयच्या दिसाक दुसरी वस्त ह्या पौस सातोळ्यान आमी भितर सरतना ती म्हणल्यार आमची ओत्मीक वाडाय करतना आमच्या ओत्मीक वाटेन आमच्या जिविताचो दोनी आनी राजा कोण काय आमचो राजा गोडे आमची सगळीच गिरेस्तकाय जाल्या काय आमच्या शेजऱ्या सभे सोयऱ्या सभे हो हुस्को दाखयनासतना आमी गोंयचेवंतांक पावनासतना आमचे राजा आमची गिरेस्तकाय आमचें गोडे भांगार आमची बाटां बेसां आमी करून दवरल्यांत काय आयच्या दिसाक दुसरी ओत्मीक वाडाय करतना हे राजाक आमच्या जिविताचो दोनी करूंक आमकां उलो मारलो आसा। जेन्ना आमी ताका मानून घेतली तेन्नाच आमची ओत्मीक वाडाय जावंक पावतली। तिसरे सुवातेर हे ल्हान भुरग्याची गोत आमी मानून घेवया। हे राजा ताणें सांगलेलें ते प्रमाणे बरे गूण बऱ्यो चाली आमच्या जिवितांत घालूंक गरज आसा। आमी तर कोरी क्रिस्ती भावाटी कशी आमच्या जिवितांत येतली जाल्यार आमकां बरे गूण
आमच्यो बऱ्यो चाली आमच्या जिवितांत घालून गरज आसा तेन्नाच घोडे हो राजा आमकां मानून घेतलो आमी ह्या राजाक मानून घेवंक पावतलीं ही जावन आसा निमणी वोस्त आमच्या जिवितांत जाल्यार मागुया ह्या पौस सातोड्यांत आमी भितर सरतना आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसोदी जावंक ना जाल्यार हे राजाक आमी मानून घेवंक आनी हेच राजा परी आमच्या जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो घालूंक आनी हेच बऱ्यो कोरण्यो वेव्हारांत घालून आमचे क्रिस्ती जिविताक आमची ओत्मीक वाडाय करून सोंपता तसले जिवीत जिवंक आमकां धीर आनी बोल मागुया.